नमस्कार, तनोज अडवलपालकर। आज जे आमी आसा ते पणजेन भर पणजेन फिदलगो कडेन ते तुमी वायरी पळयल्या आसतल्यो। ह्यो फाटल्यानूय वायरी आसा। सरकारान लायटीच्यो ज्यो ओवरहेड लायन्स आशिल्ल्यो वायरी आशिल्ल्यो पळय, केबल्स आशिल्ले ते सगळे अंडरग्राउंड केले। कारण खूबच वायरी जाल्ल्यो आनी लोकांच्या जिविताक ताजो धोका आशिल्लो। टोटल 249.33 crores म्हणजे 250 दर्या 250 कोटी हे अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर सरकारान आज पर्यंत स्पेंड केल्ले आसा। जाल्यार ह्या स्मार्ट सिटीन हे केबलांचे पार्टनर्स म्हणजे तो कोणाचो आसतलो, जिओचो आसतलो, केबलवाल्यांचो आसतलो आनी अशे विविध खूब तरेचे जे वायफाय सप्लायर आसा तांचे काय। आनी समजा जर स्मार्ट सिटीन लोकांक वायफाय दिवपाक जर हे केबल अशे वयल्यान उडिल्ले आसा जाल्यार पेड्यार जाता। कारण वायफाय जो आसा तो अंडरग्राउंड केबलिंग जावन सरकारान करून दिता म्हणिल्लो आनी स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट। आतां म्हाका इतलेंच विचारपाचें आसा, हे तारे वयल्यो ज्यो आतां खेळी आसा पळय त्यो लोकांक एक तर खेळपाक दवरल्या, भुरग्यांक खेळपाक दवरल्या। सरकारान म्हाका दिसता मातशें विचार करपाची गरज आसा। एंड द प्रोजेक्ट अशें म्हणिना, स्मार्ट सिटीचो प्रोजेक्ट हो पणजे सिटीन आसल्या कारणान मेयराकूय म्हाका विचारपाचें आनी आमदाराकूय विचारपाचें, हे केबल जे आसा ते मातशें तुमचें म्हाका दिसता लक्षान येवंक ना म्हणून मुद्दम लक्षान हाडून दिता, मातशें पळयात, हे केबल काडपाक जाय। आनी समजा जर ते अंडरग्राउंड जाता जाल्यार चड बरी गजाल, म्हणजे जेणे करून पणजे सामकी नितळ दिसतली आनी हेवटेन तेवटेन वायरी दिसची पडच्यो ना। आनी तातूंत लोकांकूय मातशें कोण भायले ट्युरिस्ट येता पळय तांकांय पळयल्यानंतर बरें दिसता, पणजे मातशी बरी स्मार्ट सिटी।